साकवाळे पयर सरपंच जाल्या तिका पयली परबी दिता बाय लामाणी तिचे पयले नाव कोण तें म्हाका खबर ना बाय अनुषा लामाणीक हांव परबी दिता थंयच्या आमदाराक आनीक मंत्री बाब मोबीन गुदिनाक परबी दिता आनीक म्हाका दिसता की तुम्ही जे सगळो प्रश्न केला ताचे उत्तर हे उत्तर आनी जर फुडें तुका एक्सप्लेन करूंक जाय जाल्यार त्या भाशणान एक्सप्लेन करता जेन्ना बाय अनुषा लामाणी म्हणटा ती गोंयांत पंचायतीची सरपंच जाता आनी उरलें कितें म्हणल्यार विजय सरदेसाय वचप आनीक खंयचे तरी हांगा राजस्थानाक काय गुजराताक सरपंच जावप जातलो थंयचे लोक एलाव करतले काय तकले वयले कें सोडून काडटले आमी जाल्या शंड कळ्ळें तुका न्ही आमी शंड जाल्या गोंयकार म्हणून हें जाल्लें आहा आनी आतां ते वोट बँक तयार करतात फुडलो आमदार थंयचो गोंयकार जातलो म्हणून गॅरंटी आसा बीजेपीन सांगचें म्हाका ही चॅलेंज म्हाका बीजेपीक चॅलेंज ही जी सरपंच जाल्या तिजो सोयरो ओ तीच आमदार जावची ना म्हणून बीजेपीन सांगचें आनी तांकां आमदार करपाक आनी घणसाबैल कशें दवरुपाक तांकां कोंकणी उलोवंक कळना हिंदीन जे प्रेस कॉन्फरन्स घेता हें करपाक हिंदी आमची राष्ट्रभाशा म्हणून सांगपाक हें तांणी केल्लें आहा हें स्लम रिडेव्हलपमेंट आहा पळय स्लम रिडेव्हलपमेंट म्हणटा तें वायट न्ही बरें हाड बरें एसेंब्लीन दाखय तुमी कितें करतात ते टीडीआर म्हणटा तें हांवें सांगिल्लें टीडीआर म्हणटा कितें तेंच पूण उरिल्ली जमीन दवरूंक जाय तुमी सगळी जमीन कब्जा करपाक पयलीं बील हाडला की सरकाराची जमीन कब्जा केल्ली ती तुजी जाता म्हणून मागीर आनी स्लम डेव्हलपमेंट कसो जाता ते आनी तेंच्यांनी रिहॅबिलिटेशन बोर्डा थ्रू करूना तेंच्यांनी हावसिंग डिपार्टमेंटा थ्रू ना हावसिंग डिपार्टमेंट करता तें आतां सगळी पणजे दिल्ली आहा तुमी पळयल्या सगळी पणजे दिल्या काय उरूंक ना पणजेचें आल्तिनेचे सर्कीट हाऊस दिले फार्मसी कॉलेज दिली जुंता हाऊस दिले सगळें दिलें सो तें सगळें विकपाक काडलां गोंय व्हरून घाटार विकता म्हणटा कितें हेंच तें जालेंच ताजें आनी हांव उलयना हांव तुका सांगता तें हें स्लम रिडेव्हलपमेंट म्हणटा पळय ताका एक सिस्टमॅटीक क्रायटेरिया आसता वॉट इज द क्रायटेरिया दॅट वर्टिकल डेव्हलपमेंट इज अलाउड इन ल्यू ऑफ यू लिव्हिंग युअर लँड How did the government bring a bill to say that the land that you have occupied of the government becomes legal? तुझी जमीन झाली म्हणून तुका जमीन दिवप न्ही तुका FAR दिवप तेन्ना बिल कित्याक चिंतना म्हळ्यार हांगचो लॉ डिपार्टमेंट हांचे सरकारचे कॅबिनेट कोणूच चिंतना सगळे आपल्याक कितें मेळटा मिटर चालू आहा काय म्हणून टॅक्सीवाल्याच्या मिटराचेर दुखता तुमकां हांचो मिटर चालूच जाय हांकां हे कितें करचे पयलीं हांच्या मिटराचेर चिंतता हे ते बावडे टॅक्सीवाले थंयच उरले तांकां तांचे एक भाडें जाता वो ना तें चिंतचें पडटा हांची भाडी चालूच आहा एक बील हाडलें तें बील हाडटकर आनी एक नवें भाडें मेळ्ळें हांकां आतां स्लम म्हणटा कितें करतात रे गोंय म्हणटा काबार करतात मरे आनी फुडले वर्करांक तयार केल्या की आमची आतां बीजेपी म्हणल्यार बाउन्सर जनता पार्टी म्हणून दिया सगळ्यांक धडाया म्हणून आमचे कडेन मेजॉरिटी आहा कितें जाल्लें गव्हर्नरान सांगिल्लें आहा की वी हॅव टू गेट टू द बॉटम ऑफ दीस गव्हर्नर तांचे मित्र पक्षाचो मनीस आनी एक बॅकग्राऊंड आशिल्लो मनीस लोहियाईट ज्याची आवय लोहियाईट जाका गोंयचे इतिहासान कनेक्शन आहा ताणें चिंतूंक जाय हें खंय पावलां तें गोंय ताजे अंडर कॉन्स्टिट्युशनल हेड ऑफ द स्टेट म्हणटा तो जाता रुलींग पार्टीचे हे पदाधिकारी फोन मारून धमकी दितात कसल्या मनशाक जो मनीस सारको शिकून अभ्यास करून इश्यूज रेज करता जो हायकोर्टान वचून PIL घालता जो कायद्यान जे